सगळ्यांचो मोगाचो मिकीन म्हणला ते भशेन एक पॅट्रियॉट कॅप्टन बिर्यातो, आदलो आमदार बाब मिकी पाशेको, माचयेर बशिल्ले सगळे मनीस भावांनो आनी भयणांनो, आनी 10 दिसांनी इलेसांवां जातात आनी ह्या इलेसांवां हे 18वें इलेसांव आमच्या देशांतले. जेन्ना खंय पयलेच ना इलेसांव जालें इंडियेन तेन्ना खूब जाण अशें म्हणटाले की इंडियन आनी इलेसांव म्हणटा तें चलपाना म्हणून, हे अनाडी लोकांचो गांव म्हणून आनी इलेसांव कसले जातले काय म्हणून ते टायमार ते तशें उलयताले. पूण मागीर आमची लोकशाय मॅच्युअर जायत गेली आनी 1977 म्हळ्यार जेन्ना इमर्जन्सी डिक्लेअर जावन इंदिरा गांधी घोडयली तेन्नाचे मागीर हें सगळ्यान मोस्ट इम्पॉर्टंट मोस्ट क्रुशियल इलेक्शन अशें म्हणून एक व्हडलो हिस्टोरियन रामचंद्र गुहा म्हणटा तो बरयता. तो कित्याक म्हणटा हें इम्पॉर्टंट म्हणून इतल्या खातीर की हाजे मागीर खरीच फ्री अँड फेर इलेसांवां जातलीं वो ना हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा. इलेसांवां जातलीं, जिखता तो मनीस 97% वोट घेवन जिखतलो, जे भशेन आमी नॉर्थ कोरियेक पळयतात नाजाल्यार रशियेक पळयतात. सो एकूच पार्टी सगळीं मतां घेवन जिखतली, ओपोजिशन आनी कांय ना, ओपोजिशनाक काडून भितर उडोवप तसलें सगळें चलतलें. हें आतां देशानूय आमच्या दिसूंक लागलां. ओपोजिशनाचे आमदार कॅन्डिडेट बरयलो फॉर्म डिफेक्टीव फॉर्म भरता, सुरत हें जाल्लें आहा पळय. आनी ही परिस्थिती आतां वाडपाची आहा आनी हाजे खातीर सगळे पार्टीज जे एक जाल्यात हे आमचे घटना म्हणल्यार आमचें कॉन्स्टिट्युशन राखपाक आनी आमचो देश राखपाक आनी आमची लोकशाय राखपाक आनी ताजे खातीर हें इंडिया अलायन्स म्हणून केल्लें आहा. आनी ह्या इंडिया अलायन्साचो कॅन्डिडेट कॅप्टन बिर्यातो हांगा सावथ गोवाक आसा. आतां इलेसांवा खातीर सगळीं कॅनवासिंगां चलतात. काल आमचो प्रधानमंत्री वास्को आयलो, सांकवाळे आयलो, तो उलयलो आनी ताणें सांगलें की गोंय म्हणटा तें एक प्रदेश ऑफ पॅट्रियॉट्स. ताणें एक नांव दिलें, ताका कोणेंच सांगलें ना की आमचोय कॅन्डिडेट पॅट्रियॉटच म्हणून. तोय कारगील हिरो, तोय बी नेवीन गेल्लो, देशा खातीर झगडलेलो. सो गोवा इज अ लँड ऑफ पॅट्रियट्स हें आमी मानया प्रायम मिनिस्टराचें. आतां प्रायम मिनिस्टरान कितें म्हणलें की गोंयांत फक्त 2 MP आहात आनी आपूण 2 MP आसल्यार व्हडले कोण केअर करना, पूण आपूण केअर करता. आपल्याक खूब तेंप पडलां गोंयचें आनी ताजे खातीर आपल्यान गोंयांत हें केलें तें केलें, इन्फ्रास्ट्रक्चर केलो, व्हडल्यो व्हडल्यो खबरो सांगल्यो ताणें आनी कितें करपाचो आहा तें सगळें. पूण सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणटा तें कितें, फुडें आतां अभिजीत प्रभुदेसाय दिसता, तो दिसतकर तुका एनवायरमेंटाची याद जाता. आतां गोंयच्या एनवायरमेंटाचे खातीर कितें उलयलें ताणें, एक उतर उलोवना ताणें सगळें उलयलें. कोळशाचेर एक उतर उलयना तो, आमी कोळसो नाका म्हणून लोक झगडटात हांगा, ताजेर तो एक उतर सांगना. कोळसो आसलो 2.2 मिलियन मेट्रीक टन्स 2002 तो जालो आतां 15 मिलियन टन. पयलीं आशिल्लो 2020 जेन्ना तांणी सगळ्यांनी एक्टिविस्टांनी बोवाळ केलो गोंयांत कोळसो नाका म्हणून, तेन्ना सरकारान सांगलें ना आनी आमी कोळसो वाडोवचे ना म्हणून. इलेसांव जिखले रोखडो डबल जालो, 7.5 आसलो तो 15 जालो. आतां 2030 मेरेन तांचो टार्गेट आहा 51 मिलियन मेट्रीक टन जावचो म्हणून. म्हळ्यार कितें हांगाच्यान लोटलेच्यान बी जो हायवे क्रॉस जाता म्हणजे हो कोळसो तुमचे पुलमावान येवन बसून तुमची बसून पुलमाव एफेक्ट जावपाक शकता आनी ताका एक डिजीज आहा कितें एन्थ्रोसायसीस कितें म्हणटा ताका, एन्थ्रोसायसीस न्हू समथींग लायक दॅट. एनिवे हांव दोतोर काय न्ही, आय एम अ पॉलिटिशियन, सो आय एम जस्ट टेलिंग यू अबाउट द जनरल थिंग. आतां गोंय जर गोंयचें जर तुका इतलें पडलां आनी नॉर्थ गोवान ते जिखूंक सोदतात जाल्यार थंय म्हादय म्हणटा तो इशू आहा. म्हादय म्हळ्यार आमची लायफ लायन. आमी कोंकणी भाशेन हिंदू कोंकणी उलयता त्या भशेन ताका जिवनदायिनी म्हणटात. ते म्हादयचेर ताणें एक उतर सांगलें ना. ती म्हादय अशी काडून दिली म्हणून मुखेलमंत्र्यान आमचे होम मिनिस्टरान कर्नाटकान वचून भाशण दिलें. ते म्हादयचेर हांगा तो कांय उलयना आनी आमचे सगळे गणसाबळ टाळ्यो मारतात. अबकी बार 400 पार, व्हडलो सगळो दिगंबर कामत हे ते सगळें. आतां इशू असो जाता की प्रधानमंत्री कितें उलयलो ना आनी कितें आमचे कानान घालून गेलो तें आमी पॉयंट आवट करूंक आमी हांगा बशिल्ले आहा. एनवायरमेंटाचेर उलयलो ना, म्हादयचेर उलयलो ना. आमची अस्मिताय, आमची आयडेंटिटी तुमी हाडीत आहा लोकांक भायल्या. गोंयकार खंय उरतलो? आज मिकीन सांगलें प्लॉट घाल्या, सुरावले घाल्या,
हांगा नागोवा घाल्या कितले गोंयकार आहा हो इशू तूं डेमोग्राफी चेंज करता गांवाचो आकारूच बदलता आनी गोंयकार गोंयांत नाच जातात हाजेर आयडेंटिटीचेर प्रधानमंत्री कांय उलयना आनी ताका कोणें ब्रीफ करूंक ना ताणें सांगलें कितें की आमी ऑलिंपिक्स करतले म्हूण गोंयांत आरे गोंयांत ते नॅशनल गेम्स ज्यो जाल्या तातूंत इतले आनी पयशे खाल्या खावन ते वचून पचूंक ना आमचो शाहजहान म्हणून आहा स्पोर्ट्स मिनिस्टर तागेलें तें हें कला अकादमी कंप्लीटूच जायना तो म्हणटालो हू इज चार्ज कोरिया काय म्हणून ती कला अकादमी पडली कोसळ्ळी आतां हें पडटा कितें तें रूफ पडटा फॉल्स सिलिंगां पडूंक लागली सोरोप भितर येवपाक लागले साऊंड सिस्टम तियात्र करताले साऊंड भायल्यान हाडपाक जाय वो साऊंड सिस्टम आशिल्लो बेस्ट इन द वर्ल्ड म्हळ्यार युनायटेड नेशन्साक साऊंड सिस्टम वापरला तो साऊंड सिस्टम हे कला अकादमीन आहलो आनी इतले पयशे खाले 75 crores मोडले आनी कांय जावंक ना हांव कोर्टान गेल्लो आहा कोर्टान गेला म्हूण चड उलयना आनी ह्या आठवड्याक ही केस येवपाची आहा अशें हांवें आयकलां आनी आयली जाल्यार हांव पळयतां की आमकां न्याय मेळचो म्हणून कित्याक हे लोकांचे पयशे खाल्ले आहा आनी आतां हांकां जर ऑलिंपिक्स आयले शाहजहान म्हणटालो अच्छे दिन आपले आयले ताजे अच्छे दिन हे मुख्यमंत्र्याचे अच्छे दिन ते स्पोर्ट्समॅनाचे अच्छे दिन न्ही हे नॅशनल गेम्स ज्यो जाल्या ह्यो टेंटान केल्या सगळ्यो म्हळ्यार शिफ्ट करपाच्यो एसी भायल्यो टॅक्सी भायल्यो एसी भायल्यो टेंट भायल्यो म्हळ्यार भायल्या लोकांच्यो गोंयकारांक कोणाक गिरायक दिवंक ना सो कितें जालें वॉट वॉज द इन्फ्रास्ट्रक्चर एदी व्हडले नॅशनल गेम्स करून कितले स्टेडियम जाले जे स्टेडियम अकॅडमीज जाल्यो फुटबॉल अकॅडमी जाली लॉन टेनीस अकॅडमी जाली आनी कसली अकॅडमी जाली जावंकूच ना कांय हें फक्त गोंयांत आयल्या गोंयांत तांणी मजा मारल्या आनी शेकड्यांनी कोटी मोडल्या ते आतां ऑलिंपिक्साचे आमकां तो पील खावयता तो एक जर इशू आतां पळयलो जाल्यार तो कितें म्हणटा आतां नुस्तेकारांचेर बीजेपीन म्हणटा फिशरीज मिनिस्ट्री केली अरे फिशरीज मिनिस्ट्री नुस्तेकार वचून बोवाळ मारतात थंय कर्नाटकाच्या नुस्तेकार भितर येवन गोंया फिशींग करून वता म्हणून सगळे बुल ट्रॉलिंग एलईडी फिशींग चालूच आहा गोंयचो नुस्तेकार काबार जाता पूण हे चालू आहा बीजेपी क्लेम करता कितें आमी मिनिस्ट्री केली मिनिस्ट्री करून कितें फायदो जालो तांकां खंय न्याय मेळ्ळो सो अशें जर सगळें पळयलें जाल्यार एक ओवरऑल सगळें मार्केटींग चालू आहा तुमी जर येता मडगांवच्यान तुमी पळयतले 100 मिटराचेर एक होल्डिंग लागला फकत एकूच तोंड दिसता तुका दुसरें ऑप्शन बी कांय ना कॅप्टन विर्यातूक बी जाल्यार चान्सूच ना थंय सगळी होल्डिंगा बूक आहा आनी चान्स ना होल्डिंगा बूक पेपर बूक सोशल मिडियाचेर बूक खंय वता थंय वचून रेडिओ FM ऑन कर थंय बूक सगळें एकूच आवाज म्हळ्यार सगळें विकतें घेतिल्लें आहा अशे परिस्थितीन तो एक आमकां पिलां खावयता आतां लेटस्ट कितें वेड इन इंडिया म्हणटा म्हळ्यार काजार जावचें वेडिंग डेस्टिनेशन इंडियनूच भायर वचनाका म्हणून आनी तें गोंयांत जावचें म्हणून गोंयांत 10 वरांचेर म्युजीक बंद जाता आमची काजरां आहा ती 10 वरांचेर बंद उडयताय ताजेर कांय करना तो बीच पार्टी आहा त्यो नॉर्थ गोवान चालूच आसता सकाळचे 5 मेरेन चालू आसतात तांकां कोण हाडयना काजरां बंद जातात शिगमो बंद जाता कार्निवाल बंद जाता आनी ओपोजिशनाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बेगीन बंद जाता सो हें जेन्ना चलता सो वॉट इज दॅट वेड इन इंडिया सो आमकां बरें दिसता तें आयकूंक ताणें सांगलें की आपूण गरीब लोकांक 3 कोटी गरीब लोकांक घरां दितलो म्हणून काल मिटींग ताणें केल्या जुवारीचे लँडस्केप एक 50,000 कोटीचें मॉडर्न गोवन हिस्ट्रीन सगळ्यात व्हडलें लँडस्केप म्हणटात 50 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन 20 पैशांक भाऊसाहेब बांगडकरान ताका इंडस्ट्री घालपाक दिली ती जमीन ताणें आतां हावजिंगाक दिली प्रायव्हेट मनशाक आनी तो 20,000 रुपयांक स्क्वेअर मिटर विकता 20 पैशांक घेतिल्ली जमीन 20,000 रुपयांक आतां विकतात 50,000 कोटीचे स्कॅम आमचे गोंयचे टोटल कर्ज जो आहा डेट इज अराउंड 36-38,000 crores म्हणजे आमी डेट फ्री जावपाचे आमकां कर्जूच आसपाचें न्ही आमी बरे खुशाल आसपाचें आमचे नेक्स्ट पिळगी जी मिकी आतां म्हणटालो फुडले पिळगेचे आमी चिंतूंक जाय ही फुडली पिळगी आमची सेफ आसपाची पूण ते करना ते गरीब वास्को खूब जाण लोक आहा तांकां घरांतूय थंय दिनात ते म्हणटा आमी करतले आमची जी सुडा म्हणून एक एजन्सी आहा विश्वजीत राणेच्या अंडर ताणें सेंट्रल गव्हर्मेंटाक बरोवन दिल्लें आहा की आमचे कडेन जमीन ना म्हणून ही स्कीम हाडपाक आनी थंय प्रधानमंत्री म्हणटा की आपूण तुमकां 3 कोटी घरां बांदून दितलो देशभर आनी गोंयाकूय दितलो म्हणून सो अशें एक सांगीत आहा आमचें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जालां तें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल
इम्प्रूव्ह करपा खातीर हांव एकदां तांचे सेंट्रल मिनिस्टराक वचून मेळ्ळो, अर्जुन मोडवाडिया म्हणून. ताका सांगलें हांवें प्रधानमंत्री सगळ्याक अनावन्स करता एम्स आपूण करतलो, म्हळ्यार ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ मेडिकल सायन्सीस. हांगा आमची बिल्डींग तयार आहा, लोकांनी चण्याच्या कोताक जमीन दिल्ली आहा, तांकां कांय जॉब लागूंक ना, सगळे लोक येतात 70च्यान काम करपाक. आमी तें हॉस्पिटल तुमी एम्स करात, एटलीस्ट लोकांक बरी एक हेल्थ कॅर मेळटली म्हणून. काल प्रधानमंत्र्यान अनावन्स केला, पूण म्हाका ते मिनिस्टरान सांगलें एम्स बी हांगा कांय जावचें ना. सरकारान डिसायड केल्लें आहा, गोंयच्या सरकारान, की प्रायवेट मेडिकल कॉलेज करतले म्हणून, कॅपिटेशन घेवन थंय सीट मेळटलें म्हणून. आज हांव चॅलेंज करता गव्हर्मेंटाक, चड करून आमचे मुखेलमंत्र्याक आनी हेल्थ मिनिस्टराक, ताणें हाचेर स्टेटमेंट करचो की बाबा आपूण हे प्रधानमंत्र्यान काल सांगलां एम्स जातलें, तुमचे साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आमी एम्स करतले म्हणून ताणें सांगचें इलेक्शनाचे पयलीं. जाल्यार लोकांनी तांचे चिंतचें कोणे तरी, नाल्यार चिंतचें वचून हाडचें. कित्याक हे तुमकां मरपाक वचून सुशेग दिवचें ना, हॉस्पिटलांत तुका सुशेग ना. हॉस्पिटल ते हाता भायर गेल्लें आहा, तें एक रेफरल हॉस्पिटल जालां, म्हळ्यार खंय एक्सिडेंट जालो थंय आयलो, थंयच्यान मागीर पॅकअप करून तुका जीएमसी धाडटा. ही आज परिस्थिती आहा. पूण हे कितें म्हणटात आमी विकास केल्लो आहा. आतां हांगा एसटी भाव खूब आहे हे मतदारसंघात. एसटीचे रिजर्वेशन, पॉलिटिकल रिजर्वेशन मागताले, ते एसटीचे रिजर्वेशन जालें म्हणून सांगलें तांकां. कॅट केलें, कोणें कॅट केलें? हेच सेंट्रल गव्हर्मेंटान केलें, हेच डबल इंजीन सरकारान केलें. अजून मेरेन एसटी रिजर्वेशन मेळना. कित्याक मेळना? कित्याक हे सरकाराक देर इज नो वील टू सॉल्व दीस इश्यूज. आनी हे सगळें जातना आज पेपर तुमी वाचात, एक व्हडलो हांवें न्यूज वाचल्या. न्यूज कितें की गोंयची राजभास मराठी करची. वाचला तुमी? आयच्या पेपरार वाचूना? डिमांड जाला म्हणून गोंयची राजभास मराठी करची म्हणून. आनी जाय तुका, तूं आलेशा कडेन मराठीन उलया तुमी फाल्यां. आं कितलें कळटलें तें पळोवया. ना जाल्यार पुर्तुगेजीन उलोवंक जाय. आमचो जोकी ग्रासियास उलयता आसतो पुर्तुगेजीन. ना पूण हे विचारूंक जाय, डिमांड जाता की मराठी गोंयची राजभास करची म्हणून. म्हळ्यार खंय पावला तें पळोवया तुमी. आनी आमचो फुडार कितें तो. आनी हांव ओगीच तुमकां फुलयना, हें खरेंच लास्ट इलेक्शन जावंक शकता. आनी हाजे खातीर म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी हो एकवट राखूंक जाय. आमी जे भशेन मिकीन म्हणला ते भशेन आमी सगळे एक जाल्यार एक रिफरंडम कसो, गोंयकारपणाचेर हो रिफरंडम. गोंयकार जर एक आहा जाल्यार ओपिनियन पोलाच्या टायमार जे भशेन आमी एक जावन वोट मारिल्लो ते भशेन आज वोट मारपाची गरज आहा. आनी आमी जर वोट मारना, कित्याक एट दीस मोमेंट इट इज नाव ऑर नेवर. लोटलेचे लोक हेरिटेजान मानतात. तुमकां एक हिस्ट्री आहा ह्या गांवाक. हे गांवान जर आमी नांव म्हणूंक शकना जाल्यार आमकां नेवरच फुडें. आनी हांगा कांय ना, हांगा सगळें गुडगांव जावपाचें आहा. जोगी तुमी सगळे दिल्लीवाले येवन तुमची घरां घेवपाचें आहा नेक्स्ट इलेक्शनाक. कोण उच्चना हांगा, सगळे लोक मायग्रेट जातले. हो फुडार आमकां आहा. सो ताजे खातीर सगळ्यांनी एक जावन आमी इंडियाक वोट मारपाची गरज आहा, गोंय साल्वार करपाक. आनी हाताक वोट मारून आमचे कॅप्टन गिर्यातूक पार्लमेंटान धाडपाची गरज आहा. म्हणजे 2 उतरां आयकली म्हणजे देव बरें.